आम्ही आता कंटिन्युअस लास्ट 2 वर्सां जाली आफ्टर असेंब्ली इलेक्शन्स लोकां वांगडा काम करीत आसा, गोंयांक लागून काम करीत आसा आनी आयज हो फायनल वोटींग डे. लोकसभेन एक गोंयचो आवाज पावोवपाचो एक टायम येयल्लो आसा. हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी भायर येवन मोठ्या संख्येन भायर येवन वोटींग करचें. वोटींग स्कीप करचें न्हू. आपलो जो रायट आसा तो रायट तेंच्यांनी एक्झिक्यूट करचो. हांगा आपल्या भवितव्याक लागून, गोंयांक लागून, गोंयच्या भवितव्याक लागून, तुमच्या भुरग्यांच्या फुडाराक लागून तुमी भायर येवन वोट करचें. कित्याक वोट खूब इम्पॉर्टंट आसा. वोट आमचे भवितव्य डिसायड करता, वोट आमचे फ्युचर डिसायड करता आनी वोट आमचे पर्सनल लायफूय डिसायड करता. सो हे सगळे गजाली लक्षांत दवरून तुमी वोट करपाक जाय आनी जेन्ना तुमी सारके वोट करतले, विचार करून वोट करतले तेन्नाच खंय तरी बदल घडपाक शकता. पळय ते आतां ते लोकांचेर आसा कितले पूण आमकां खात्री आसा की ह्या फावट आमचो पक्ष जिखपाचो भरपूर चान्सीस आसा. रिजन सिंपल आहा की लोक ह्या राजकारणांक जें चल्लां ताका भिटलेले आसा. लोक बेजार जाल्लेले आसा आनी लोकांक खंय तरी चेंज जाय. गोंयकारांचो आवाज पार्लियामेंटान इतले वर्सां जो गाजोंक ना तो तांकां गाजलोलो जाय. तेंचे विशय थंय कोणें तरी मांडलेले जाय. हेका लागून म्हाका दिसता लोक तयारीन आसा. लोकांनी डिसायड केल्लेले आसा आनी लोकांनी आपल्या भितर डिसायड केल्लेले आसा. जेन्ना आमी फोन मारता तेन्ना लोक आमकां सांगता की आमी ऑलरेडी डिसायड केला, आमी आमच्या फ्रेंडांक फॅमिलींकूय सांगला म्हणून. सो खूब पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आमकां मेळटा आनी आमकां खात्री आसा की हेचो रिजल्टूय पॉझिटिव्ह आसतलो. काल तुमचो आमदारान केल्लो की खंयचे तरी मनी पॉवर वाटपाचो प्रयत्न चल्लो अशें. हय, काल आमच्या आमदारान ती BJPची जी गाडी आसली तेंच्या एक्स MLAची तेचो भावाक ती गाडयेन तेन्ना तेंच्यांनी ती गाडी भोंवताना तेंच्यांनी ब्लॅक टिंटेड कार आसली ती तेंच्यांनी फॉलोअप केली, धरली, फ्लायंग स्क्वॉडाक आफयले, मागीर पुलीस स्टेशनार पासून येयली. ती 2-3 जाग्यांचेर तेज्या पयलीं रावन तेंच्यांनी कितें केलां कितें ना तें तेंकां खबर आसतलें. बट सेम प्रॉब्लम, सेम इशू रातचो जालो. एक बर्थडे सेलिब्रेशन म्हणून जालें, थंयसर सगळे जाण आसले, एक्स MLA आसले, तेंचे ZP आसले, तेंचे पंच आसले आनी थंयसरूय कितें तरी जातालें. सो तेन्नाय परते फ्लायंग स्क्वॉड आमी आफयले आनी आतांय आमदारा कडेन उलयल्लो. सो आतांय अशेंच हें भोंवपाचें हें चालू आसा. टिंटेड गाडयो घेवन भोंवपाचें हें चालू आसा. हेचेर कसलीच कारवाय सरकार करिना, सरकाराचे डिपार्टमेंट करिना. सो इलेक्शन येता तेन्नाच हे गाडयो भोंवपाक लागतात आनी लोकांगेर वचपाक लागता. पूण म्हाका दिसना ह्या फावटी तेचो इफेक्ट चड पडटलो म्हणून आमच्या सायडीन जाता तितले आमी स्टॉप केल्लेलें आहा. कितें वाडपाचें आसतलें ना लोकांक अपीज करपाचें आसतलें रॉंग वेन. बट आमकां दिसता ह्या फावटी लोकांनी विचार केल्लोच हा बदल घडोवपाचो. आता जे नवे वोटर्स आसात आनी आता युवा आसात तांकां तुमी कितें मेसेज दिवपाक? युवा वोटर्सांक इतलीच मेसेज दिता की तुमी बरे तरेन वोट करपाक जाय, विचार करपाक जाय आनी विचार करून वोटींग करपाक जाय. इतलीं वर्सां आतां तुमी स्पेशली यूथ आसा ते आयज शिकतात. आयज शिकल्या उपरांत तुमचे नोकरेचो विशय आसतलो, शिकल्या उपरांत तुमच्या भवितव्याचो विशय आसतलो. सो तुमी विचार करपाक जाय की खंयची पार्टी नाल्यार खंयचो कॅन्डिडेट तुमकां लागून उलोवंक शकता, नाल्यार तुमचे विचार मांडपाक शकता, नाल्यार तुमकां लागून फायट करपाक शकता. सो तो विचार करून तुमी वोट करपाक जाय. कित्याक इतलीं वर्सां ब्लायंडली वोट करून आयज आमची परिस्थिती कितें जाला ती सगळ्यांक खबर आसा. सो ब्लायंडली नाल्यार इमोशनली वोट करपाक जायना. तुमी वोट करतना हे सगळे गजाली विचार करूनच वोट करपाक जाय.